एके वटेन गोंयचे कांय विरोधी पक्षाचे आमदार आपलो पक्ष सोडून भाजपान वता अशी वावडी चल्ल्या आनी सध्या पितृपक्ष चल्ला ताका लागून ही वावडेक सध्या तरी थंड जाल्या, पूण ही वावडी कांय दिसान परत सुरू जातली आनी ह्या वावडे उपरांत विरोधी पक्ष आनी वीक जातलो अशें दिसता. जाल्यार दुसरे वटेन आम आदमी पक्षान आपले 2 आमदार घेवन गोंयांत राजकारणान आपलो छाप सोडला. पूण फक्त 2 आमदार घेवन कितें करपाक शकतले? लोकसभा इलेक्शनाक आम आदमी पक्षाची भुमिका कितें आसतली आनी फाटल्या पंचायत इलेक्शनान आम आदमी पार्टीचो कितें एक्सपिरियन्स आशिल्लो हें सगळें जाणा जावन घेवपा खातीर सध्या आमी खास करून आपयल्ले आसा अमित पालयेकर, मुखेली आम आदमी पक्ष गोंय. फर्स्ट ऑफ ऑल हे सोडटा म्हणून हें चल्लां, सो तुमकां दुख्ख आसा काय तुमी हॅपी आसा की ह्या 5 मतदारसंघांनी परत आम आदमी पार्टी कॉन्टेस्ट करतली? दुख्ख गोंयचें दिसता, गोंयकारांचें दिसता, कारण खंय तरी लोकांनी विश्वास करून हांकां निवडून हाडल्यात आनी अशा त्या गद्दारी म्हणटा ती काँग्रेसाच्या रक्तान भरिल्ली आसा अशी खंय तरी दिसूंक लागला आमकां. कारण फाटले फावटूय तेंच घडिल्ले, ह्याय फावट तेंच घडत आसा आनी तांकां पितृपक्ष पेक्षा कांय लागना. प्रोबेबली ती सेटिंग सारकी जावना खंय तरी, म्हणून प्रोबेबली इट इज डिलेड. लास्ट टायम खंय तरी चुकले, कारण आमकां म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाणे भाजपानूच कांय लोक आशिल्ले जांकां ते जाल्ले नाका आशिल्ले फॉर इंटरनल पॉलिटिक्स विदीन बीजेपी. वॉट एवर सेड एंड डन, इट इज सॅड रे. गोंयच्या लोकां खातीर इट इज व्हेरी सॅड, कारण निवडून हाडटा विश्वास करून लोकांचेर, तेच लोक अशा तरेन वता की कोंतूच ना लोकांचे. एंड आय थिंक इट्स हाय टायम दॅट गोवन पीपल शूड चेंज. इट इज देअर फॉल्ट, इट इज नॉट दॅट पॉलिटिशियन्स आर टू बी ब्लेम. आमी निवडून हाडल्या तांकां, आमी वोट केला तांकां, आनी ते जर अशा तरेन बिहेव करता जाल्यार आमी जबाबदार आसा. आनी गोंयान पयशांचो जो खेळ चलता पळय इलेक्शना वेळार, तो आमी सारको लागच्यान पळयलो. कारण ह्या फावट सारके डीपर व्यूवर इंटू पॉलिटिक्स. एंड खंय तरी अशें दिसून येता की सादो जो मनीस जाका पयशांची गरज ना तो पयशे मागपाक येना, पूण जांचे कडेन खूब कितें कितें आसता ते म्हणटा म्हजी इतली मतां आसा, म्हाका अमकें जाय. आनी मागीर वॉट रायट डू यू हॅव टू क्वेश्चन दीस पीपल? तुका पयशे दिले मरे, आतां तुवें निवडून हाडलो म्हाका, नाव आय लेट मी डू वॉट आय हॅव टू डू. दिस इज वॉट. पूण एज अ राजकीय पक्ष आर यू लुकिंग एट दिस एज अ सेकंड ऑपॉर्च्युनिटी रायट? See, there is an opportunity in offering all the time for any political party. Now, opportunity to serve people. Now, तूं आमदारूच आसा अशें म्हाका दिसना खंय गरज आसा. आज हांव आमदार ना, पण आज सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी वेगवेगळ्या तरेन काम करता. आमचे लिडर्स आसा गोंयभर जे वेगवेगळ्या तरेन काम करत आसता. सो इट इज एन ऑपॉर्च्युनिटी इन मेकिंग ऑल द पॉयंट ऑफ टायम. ते रिजायन जावन वतले की 8-9 जाण वचून मर्जर जातली, वी डू नॉट नो. बट आयज ना फाल्यां जाता, आनी जायना जाल्यारूय ताका कारण आसतलें की प्रोबेबली नंबर गेम खंय तरी चुकल्या, पूण कोणाचीच इच्छा ना थंय रावपाची. आज काँग्रेसाची जर भारतांतली परिस्थिती पळयत आनी तांचे गुलाम नबी आझादा सारको मनीस जेन्ना म्हणटा की पर्सन हू इज इन चार्ज ऑफ दीस होल थिंग ऑफ पार्टी इज नॉट कॅपेबल, तरी आसतना काँग्रेस थंयच आनी तशेंच रावता आनी ते चेंज करपाक शकना, जाल्यार इट्स एन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर एनी अदर पॉलिटिकल पार्टी. सो डू यू सपोर्ट ऑल दीस? आता तू उलयता ताजे वयल्यान दिसता की आमदारांनी सोडपाचेच म्हणून, कारण काँग्रेसीन काय भवितव्य ना. अशें हांव म्हणना, अशें तांकां दिसता भवितव्य ना जाल्यार तुमी रावले कित्याक थंय? काँग्रेसान तुमी निवडून हाडले, लोकांनी तुमकां काँग्रेस पार्टी म्हणून निवडून हाडले, वेरियस बॉडीज स्टूड बाय देम. ते आज सेल्फिश गेना खातीर वता. मागीर आन्सर एकूच आसता, आय एम गोईंग फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. लोकांकडे वच, परत इलेक्शनाक उबो राव अँड लेट देम डिसायड वेदर दे वॉन्ट यू टू जम्प टू दी अदर सायड फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी. अदरवायज इट इज ओन्ली सेल्फिश मोटीव. एक तर तुमकां ईडीचो भंय, DRIचो भंय, CBIचो भंय, कारण यू हॅव स्केलेटन्स इन द क्लोजेट, ऑर सेकंडली यू वॉन्ट मनी, यू वॉन्ट मसल अँड यू वॉन्ट पॉवर. All this is a combination. It is only selfish gain. How does Aam Aadmi look at it from their political point of view? Political point of view, Aam Aadmi Party is known as an honest party. आज दिल्ली सारख्या जाग्यार जेन्ना ईडी कंटिन्युअसली ईडी CBI ही ती रेड, तो लेफ्टनंट गव्हर्नर हाडून थंय बसयला. He himself has something to do with what he has done earlier in a different position that he was. ती इन्क्वायरी आमी सांगता CBIन करची, CBI म्हणटा काय नाही. कोर्ट विचारता ईडीक की वॉट इज द क्रिमिनॅलिटी इन दीस केस. ताजी आन्सरां तांचे कडेन नासता. फक्त ओपोजिशन सोंपोवपाक बीजेपी कामां करत आसता. अशा वेळार एक पार्टी जी दटून रावल्या ती आम आदमी पार्टी आसा.
हाऊ डू यू लुक एट ऑल दिस थिंग? आम्ही See, गोयच्या this- उलयता आसतना गोंयची परिस्थिती आणि बाकीच्या भारताच्या बाकीच्या भागांची परिस्थिती तशी वेगळी न्ही. सगळ्यांच्यो गरजो त्योच. लोकांक घर जाय, लोकांक म्हारगाय सोंसना आता, लोकांक कामां जाय. प्रत्येक मनशाच्यो त्योच गरजो आसा. सो यू आर फिलिंग सॅड की दीस पीपल आर गोइंग टू लिव्ह? See, if you consider it as a political thing, it is an opportunity. If you consider it as a goal, it is sad. It is surely sad thing for every Goan. And that is why, as a Goan, I feel this is one of the saddest thing Goa is seeing. कितली वर्सां जाली तेंच चल्लां आनी गोंयचे लोकूय त्योच चुको करता, तांकांच निवडून हाडटा, परत उडयो मारता. तुम्ही एक नॅरेटिव्ह आमच्यान थंय. काडिल्लो आजच्या टायमाचेर की काँग्रेसीक वोट करा किंवा बीजेपीक वोट करा, ताजे वोट ताकाच वतले काँग्रेसीक. सो यू आर ट्रायंग टू से यू मस्ट बी Isn't it लिटल truth? हॅपी Isn't it की truth? आम्ही सांगिल्ले ते खरें जालें बी म्हणून. See, it is not about आमचे हॅपीनेस. आमकां 100% खबर आशिल्लें हें घडटलें. आज ना फाल्यां घडटलें. 20 निवडून आयिल्ले सुद्दां जाल्यार सरकार करूंक पावचें नाशिल्ली. ही काँग्रेसाची परिस्थिती आसा. कारण लिडर ऑफ ऑपोजिशन अजून ते डिसायड करूं शकना. दर वेळार सांगता की एक आज जातलो, फाल्यां जातलो, परवा जातलो. इलेक्शन जेन्ना जालें प्रेसिडेंटाचें, वायस प्रेसिडेंटाचें, तांणी दुसऱ्यांक ब्लेम करपाक ट्राय केली. तांकांच खबर ना घरचो बेदी तांचो आशिल्लो. घरची घाण तांणी केन्नाच साफ केली ना. ती घाण आज पसरत आसा. आनी ती घाण खंय वचून साफ जाता? जेन्ना घाण बीजेपीन गेली की देन इट बिकम्स क्लीन. वॉशिंग मशीन ते वॉशिंग मशीन कसले आसा ते खबर ना, पण परिस्थिती अशी की गोंयच्या लोकांची चूक कितें? गोंयच्या लोकांची एक चूक की हांकां निवडून हाडटा परत परत. आनी म्हाका दिसता हें खंय तरी बदलपाक जाय आनी बदलतलें. वोट फॉर आम आदमी पार्टी. यू शूड वोट फॉर आम आदमी पार्टी. आज आमचे 2 MLA तू पळय, वेन्झीचे परफॉर्मन्स पळय, क्रुजाचे परफॉर्मन्स पळय, आनी बाकीचे जे जे हू आर नॉट इन पॉवर तांचे परफॉर्मन्स पळय. आनी तूं पळय बाकीचे फक्त डिसायड हांगा थंय भोंवता, कितें करता खबर ना. काम तांचें पळय. सायलंटली with their own resources or whatever manner that they can do, they are working towards people. आज लोक ती पावती तांकां दिता. हांव म्हणटा म्हणून न्ही. आज जेन्ना बाणावलीचो मनीस जेन्ना वचून सांगता की वी हॅव गॉट वन ऑफ द बेस्ट MLAs एवर, आनी क्रुजाचे जेन्ना साज रियल सारख्या जाग्यार ज्या जाग्यार ताका कमी, बाकी थोड्या जाग्यांनी कमी मतां पडल्या, थंयचे लोक आज सांगता की वी वील नेवर नॉट एवर वोट फॉर हिम अगेन, वी वील ऑलवेज वोट फॉर हिम. जाल्यार इट इज अ सर्टिफिकेट नॉट जस्ट टू देम फॉर आम आदमी पार्टी. सी बेसिकली इट इज द जेनेटिक्स ऑफ अ पार्टी. ती वयल्यान येता. सो वेन्झी That is the आम आदमी difference. पार्टीन आसा म्हणून तो एक्टिव्ह आसा, तो बरो आसा अकॉर्डिंग टू यू? नाही, दोघांचो पर्सनल परफॉर्मन्स इज ऑल्सो गुड न्ही. सी कशें आसा, तुज्यांनीच कांय गोश्टी आसपा जाय. पण वेन यू हॅव अ लिडर who motivates you all the time, when you have leadership which motivates you all the time, you feel motivated. अशें न्ही की काँग्रेसांनी 1-2 बरे हुशार लोक ना आसा, पण कितें करता? एक्सेप्ट फॉर फेसबुक पोस्ट और गिविंग आउट स्टेटमेंट्स कितें करता? काम खंय कोण करता? काम करता हे 2 लोक. They of course are motivated, self-motivated, they are self-made politicians. But there is a leadership which guides them. But you don't find them going against the government. That is what is a popular sentiment right now ki these two people, especially Venzi, is in league with chief minister. तो CM कडे वता, बऱ्या भशेन कामां करून घेता. So people are looking at someone who's opposition, who will speak about issues. You are not, your MLAs are not speaking about issues. I don't know where you are getting that from. If you seen their performance in the assembly and you've seen the issues that we are I'm talking about outside assembly. outside assembly आम्ही घेता विषय. आमची सद्दां सकाळी कॉल्स असता. We take up, I take up. We are creating leaders, new leaders all over Goa, new line of leaders. They are doing their job, what they need to do for constituency and other parts of Goa. We are doing our job as a opposition party. The role which Congress should have played as opposition party, they have failed to play. They are only trying to figure out when they will jump, when they will not jump, whom to save, whom not to save. Leader of opposition जावना अजून कितली म्हयनो जाले. लास्ट टाइम म्हणिल्ले 12 तारीख जातलो, मागीर फाटल्या म्हयन्याक जातलो. आज खंय पावले? लीडर ऑफ ऑपोजिशन जे पार्टी, लार्जेस्ट पार्टी, जे आपल्या खातीर डिसायड करूं शकना, ते सरकार सुद्धा घडयले जाल्यार ते गोंय कशें चलोवपाचें? हीच परिस्थिती आसपाची. सीएम कोण? अजय झगडी. तेच जालें न्ही लास्ट टाइम. तुमचे उलयता आसतना यू आर नॉट सीन ऑन स्ट्रीट, नीदर ऑन इन कोर्ट्स. यू आर जस्ट सीन इन प्रेस कॉन्फरन्सेस. सो वी सी बेसिकली आमची जी टीम आसा, आता तू म्हणटा स्ट्रीट्सार म्हणल्यार कितें करूं?
आज सरकारची चामडी इतली दाट जाल्ली आसा. आमी PWD स्कॅम काडले, आमी वेगवेगळी स्कॅमां काडली. कांय स्कॅम आर बिफोर दी हायकोर्ट. वी आर मेकिंग RT. एटलीस्ट वी आर मेकिंग एफर्ट्स. वी आर नॉट सो बिग अ पार्टी एज फार एज गोवा इज कन्सर्न that we can take so many issues going on to the streets. But at least we are exposing. आज आम्ही वेगवेगळे स्कॅम काढले. आणि 2 दिवसांनी तुका आनी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्रीचे, आर्ट अँड कल्चर मिनिस्ट्रीचे स्कॅम दाखयता. वी आर एटलीस्ट फायंडिंग आउट, वी आर ट्रायंग टू एक्सपोज. पण चामडी इतली जाली तांकां पडूनच गेल्ले ना अशी परिस्थिती जाला. लोकांकूय पडून गेल्ले ना अशें दिसता. पणजे सारख्या 2 रस्त्यांचेर 15 कोटी खातात. 15 कोटी खावन 5-7 फॉर्म एकाच मनशाचे असताना एक फॉर्म तुम्ही सस्पेंड करता. तशीच आसा, कांयच करना. आय डोंट अंडरस्टँड वॉट इज हॅपनिंग इन गोवा अँड वॉट इज हॅपनिंग टू पीपल ऑफ गोवा. म्हणजे इतले सोशीक जाले आमी की पोट आमचे सामके एम्प्टी आसूं, भुकेल्ले आसूं आमी, पण तरी पण आमकां लज ना. What went wrong? Last time I interviewed you, you were chief minister candidate, and I said in the last sentence, I remember interview, कि next time maybe we'll interview the CM in the form of Amit. So, what went wrong according to you? It's not that something went wrong. I got only 3 months with the party. I got 3 months in politics. November, December, January, February election. Politically that way, even though I was associated with BJP for 25 years and my mother family, but tashe active politics as in contesting was never on the cards. And हे सगळे जेन्ना तूं विशय घेता तेन्ना एक आसा की देर इज अ पार्टी विच इज बीन अ ट्रेडिशनल पार्टी इन गोवा. गोंयकार फक्त काँग्रेस बीजेपी अशेंच करता आशिल्ले. बट दे लुक्ड एट सम अदर पार्टी. बाणावली किंवा तूं वेंजीची कॉन्स्टिट्युएन्सी वेळी पळय, आज थंय आमचे 2 MLA निवडून आयला. महादेव नायक missed by smaller margins. We have got huge vote share. In a constituency like Santa Cruz, I got 18.5% vote share. I was 3rd after BJP, and it is not even a traditional party for that constituency. पण आज लोकांची मनां जुळटा. Today I am connected, people are connected, they are slowly connecting. It's a bigger game. See, politics is not what is yesterday. Politics is today and what is going to be the future. Yesterday you have to learn for today and tomorrow. आज जर इलेक्शन घेतले सांताक्रुजान जाल्यार यू विल गेट इलेक्टेड. I am sure I will. आज जे सांताक्रुजान जे चल्ला ते तूं जर पळयत जाल्यार आय एम शुअर पीपल हॅव बिकम स्मार्टर. आज परिस्थिती रस्त्यांची अशी आसा की गाडयो चलोवपाक जागो ना. डेव्हलपमेंटाच्या नांवार कांयच ना. जे काम पयलीं आशिल्ले ताजो इल्लो ग्रास उबो केला तो पळोवपाक वता MLA आमचो, नाजाल्यार MLA दिसना. ही परिस्थिती आसा. देर आर सो मेनी थिंग्स विच हॅव बीन प्रॉमिस्ड बट नथिंग हॅज एक्चुअली कम टू मटेरियलायज. बेसिक रस्ते सारके जायना. जे रस्ते इलेक्शनाचे 3 महिने पयलीं फोडून उडयल्ले ते आसा तशीच परिस्थिती आसा. एक्सिडेंट जाता, काय जायना. सिग्नल लागना सादें. ज्या जाग्यार स्पीड ब्रेकर घालूंक जाय व्हडले इशू हे केल्ले, अशें काम सुरू जातले तशें काम सुरू जातलें म्हणून केल्लें. ते सिग्नल पयलीं हांवें लावन घेतिल्ले कंटिन्युअस परस्यू करून हांव MLA न्ही त्या टायमार. पण आज एज एन MLA एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी इज गेटिंग निग्लेक्टेड. सो आज जर मतदान केलें जाल्यार म्हणटा की आपल्याक यू विल गेट इलेक्टेड. I feel I should and I will. Another thing तू म्हटलें की पॉलिटिक्स इज लर्निंग फ्रॉम द पास्ट. सो वॉट इज युअर लर्निंग फ्रॉम द पास्ट? आम आदमी पार्टी इज लर्निंग फ्रॉम द पास्ट इन गोवा. See, there are so many issues. There are so many probably mistakes which we did. पहिले म्हणजे ग्राउंड स्ट्रेंथ आमची नाशिल्ली खंयच नॉर्थ गोवा सारक्या जाग्यार. सावथाक ऑफकोर्स देर वॉज लॉट्स. वी हॅड लिडर्स probably who were not connected to the party during that point of time because they were never followed up. The connections were not followed up. आज आमी ती सगळी कनेक्शनां काडल्या. आमी त्या लोकां कडेन जुळ्या. आमी त्या लोकांक विचारता, जाणून घेता तांच्यो गरजो, आमी फुडें कशें सरप. देर एक्सपिरियन्स इज क्वायट बेटर दॅन मायन. सो आज पार्टीचो प्रेसिडेंट जरी आसलो पण देर आर जाणटे म्हणटा पळय, नॉट एज्ड, जाणटे आमचे जे पार्टीन आसा तांचे गायडन्स. एक्झॅक्टली. ती नॉलेज तांची इज व्हेरी क्रुशल अँड व्हेरी क्रिटिकल फॉर ग्रोथ ऑफ पार्टी. आमी आज बेस स्ट्रॉंग करता. आमचो जो कार्यकर्तो आसा, आमचे बुथ्स आसा, we are making them stronger day by day. We are working very silently. As you say, if you say we are not on state, we are in every corner of Goa today. Certain constituency we have not been able to do inroads. Party of posters म्हणटात तुमकां. You are in each and every corner of Goa through posters. पळय कशें आसा, when central leadership which comes from another state and have not worked here,
पार्टी ऑफ पोस्टर सगळ्यांत चड पोस्टर टीएमसीन लागले. आज परिस्थिती अशी आसा की कांय ना जाल्यार बीजेपीचे पोस्टर तूं सगळे मडगांव पणजेच्यान मडगांव आता हयसर हांवें पोस्टर पळयल्या म्हणजे तिरंगा आनी कितें कितें चालूच आसा. वॉट इज बींग शोकेज इज वॉट इज नॉट द ट्रूथ. द फॅक्ट इज आमी मतां मागली पूण पोस्टर आमचे जेन्ना आमी म्हणटा की काम करता जाल्यार आमच्या कामांतल्यान दिसून येता. आज दिल्लीन काम आमी करता ते दिसून येता. पंजाबान वी हॅव स्टार्टेड वर्किंग कंप्लिटली डिफरंट. वी हॅव कट डावन, वी हॅव एब्सोल्युटली कर्टेल क्रिमिनल एक्टिविटीज. ड्रग जे फोफावले ताजेर आमी व्हडलो घालो घाला. हांगाच्या भशेन न्ही 1 कोण 2 ग्राम 1 कोण 5 ग्राम धरता आनी सांगता की वी आर अगेन्स्ट ड्रग माफियाज. नो, यू आर नॉट. You are not against drug mafias. Whole of Goa knows where is the drug hub and who are responsible for this. Ask your ANC. Ask your crime branch. सो तुका दिसता Everybody की हे knows. सगळें जायना म्हणून ड्रग्साचेर एक्शन जायना म्हणून? कांयच जायना. कर्लीज वॉज डेमोलिश्ड. Curly's had a matter pending for last 3 years. CRZ matter. Matter आशिल्ले. Curly's is not demolished. तशे डेमोलिश करपाचे जाल्यार ते ओल्ड गोवा इलिगल स्ट्रक्चर आसा ते 2 वर्सां जाली तशेंच पेंडिंग आसा. For which I sat on hunger strike. Today also the matter was done. Why suddenly on that day only director गायब जाता? ताका सेक्रेटरेटान आपयता मोडपाचें आसा अजून म्हाका. आशिल्लो. आज म्हाका खबर ना हांगा आशिल्लो बट आय ऑलरेडी फायल रिटर्न आर्ग्युमेंट बिकॉज आय डोंट ट्रस्ट दीस पीपल. ओरल कितें रेकॉर्ड करतले ते. सी बेसिकली एज अ लेमॅन आय डोंट ट्रस्ट गव्हर्मेंट टुडे. अँड आय थिंक दिस इज अ कॉमन थिंग. वाय आय डोंट ट्रस्ट दिस ऑथॉरिटी? बिकॉज आज जेन्ना तूं गायब जाता फाटले वर्स जाले यू कॅनॉट इवन डिसायड इंटरव्हेन्शन. You have the ability to demolish Curly's in the morning. Of course, good thing. If it is illegal, it should be demolished. But you don't even hear a matter. TCP, jenna High Courtan ubi ravta, tenna they cannot defend their orders. Do you think they have incapable officers? They are incapable minister? Fraud म्हणले तुम्ही. Why could not you provide details to the High Court saying that this was obtained by fraud म्हणून? So why? So धूळ घालप लोकांच्या हातून. Why that structure is still standing? Why I am made to go to court every 15-20 days and the director is missing, additional director is missing. Why? पंचायत डायरेक्टर. Panchayat director, deputy DDP. So ही कितें म्हणजे ultimately you realize की गोंयकारांक पिशे कशें करप हे ह्या सरकारान बूक बरयला. They open a page, decide आज आका अशे तरेन पिशे करप. पिसो केला बंद जाला आनी नवो बरयता अध्याय ते आनी सकयल बरयता थँक्स to every Goan who has turned insane. पिशे म्हणप आमकां म्हणजे आमी we have they are thinking Goans are fools. They are fooling Goans every day and we are getting fooled and unfortunately we are saying or we are not able to change that feeling or that saying that you cannot fool all the people all the time. The way BJP is functioning, way this government has come into power, they have been able to fool all Goans all the time. It's a fact. We have to introspect, retrospect, look into the mirror and see how foolish we are. ओके, आता तुवें उलयता काँग्रेसीक म्हटलें की गुलाम नबी आझाद सोडून गेलो कारण ती पार्टी जो फुडें व्हरपाचो ताका तितली स्ट्रेंथ ना म्हणून. सो यू से की काँग्रेसीन तांकां दिसता की भवितव्य ना म्हणून यू क्रिटिसायज काँग्रेस. सेम काँग्रेसी बरोबर फाल्यां तुका लोकसभेक उबो रावून भाशण करचें पडटलें इफ देर इज अ अलायन्स एट द नॅशनल लेवल. Do you feel that Aam Aadmi Party should go with Congress at national level for Lok Sabha? I feel India has gone to a level that if it further goes to on the similar path, Indians will reach to a state so there will be civil war for hunger, for jobs, for small things. And to defeat this communal forces, to defeat these forces which are economically destroying in India, if there is to be an alliance which is going to be a holy alliance, not an unholy alliance, then we should all come together. All come together म्हणजे अशें न्ही की opposition parties should come together. I am not saying united opposition is the term which is being used. I am saying united development, thoughtful people who should be wanting to India to go ahead. आम्ही आज जेन्ना कॉन्सेप्ट सुरू केलो की मेक इंडिया नंबर 1, आफ्टर दॅट ओनली रेट सुरू जाल्यो ईडीच्यो. गुजराताक ड्रग्स मेळटा हजारांनी कोटीचे 23,000, 24,000, 25,000 कोटीचे ड्रग्स मेळटा. ईडी रेड जायना. 10,000 कोटीचे घोटाळो जाता एक्सायज गुजराताक. ईडी रेड जायना. आनी थंय गव्हर्नर बरयता की आय फील दीस मायट बी 5 कोटी 6 कोटीचो घोटाळो जाला. ईडी रेड करता.
Do you have an answer to this, or every Indian wants to know what is why this is happening? No, I'm not on BJP. I am on between Aam Aadmi Party and Congress. Would It is you today- mind going on a platform with See, Congress? a platform which is going to get Goa ahead, India ahead, is a platform that I think every party should decide to come together. It's not about Congress or any other party. Fractured voting goyanchi zali. 67% of the people voted against the ruling today. But yet they formed the government because numbers. See, ultimately it's a number game. But any alliance which will lead to, as you call it, unholy alliance, as you say, which will damage, again, it's not like better devil or a good devil. Devil is a devil. But if you want to look ahead in life, you should forge alliances which will make not only yourself go ahead as a party, but your vision go ahead. Non-corruption, development, youth development, startup development, so many things. आता गोंयान सपोजिटली आमी बॅक टू असेंब्ली इलेक्शन्स फाल्यां बाय इलेक्शन्स जाली कांय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आम आदमी पार्टी वूड लायक टू गो विथ अलायन्स विथ काँग्रेस और लायक मायंडेड पार्टीज There is no closed mind. There is absolutely no closed mind. We will always want to go independently, but whilst we are doing that, it should not be that फाटल्यो चुको सगळ्यांनीच परत करप. I think there should be some meeting of minds of righteous people. May it be Congress, may it be RG, or may it be whoever that is there. But you have to defeat the forces which are destroying Goa and specifically teach lessons to these jumping frogs. I think for that reason, it is high time every politician comes together on one platform to defeat so- these forces which are destroying Goa and some. So your answer is that there could be alliance जावपाक See, there शकता. should never be a no to anything in politics. Politics is a game, and it's a game which is well played by smart, intelligent, and honest thinking. That should be the criteria. Smart, intelligent, and honest thinking, which leads to a solution for the people and by the people. And ultimately, people should be the epicenter of all this. जेन्ना लोकांचेच तुका पडून गेल्ले नासता आनी तूं जंपींग फ्रॉग जाता आज फाल्यां थंय आसा थंय कांय जायना दाळ शिजली ना हांगा येतले ही परिस्थिती आसा आज जर सेंटराक गव्हर्मेंट चेंज जालो जाल्यार प्रॉबेबली बीजेपीतले 13-14 लोक अशे येवपाक तयार आसतले इट्स अ फॅक्ट सी आय टेल यू दे आर डिसकंटेंट देर इज नो सिंक्रोनायझेशन बिटवीन वेरियस डिपार्टमेंट्स बिटवीन वेरियस मिनिस्टर्स आमी आज TCP सारक्या जाग्याचेर पळयले जस्ट 4 म्हयन्याचे TCP मिनिस्टराचे स्टेटमेंट पळय आनी मागीर कितें घडलां तें पळय आज लोक तेंच करता आज 500 मिटराच्यो फायली परत वचचोच पडटा वयर ही परिस्थिती कितें बदललें मिनिस्टर बदललो इट्स ऑल वायन इन TCP ना अजून करप्शन आसा म्हणटा तूं प्रत्येक डिपार्टमेंटान करप्शन आसा तुजें म्युटेशन करतलो जाल्यार करप्शन आसा सादी गजाल गोंयकार म्युटेशन करपाक शकना 6 म्हयने फ्रॉडस्टरांचे म्युटेशन जाल्ले आसा 8 दिसांनी SIT Registration. वेलकम one of the best decision that this government could have taken was from SIT. बट कितें चल्लां थंय कोणाक अरेस्ट केलें कितल्या जाणांक अरेस्ट केला खंयचो पॉलिटिशियन अरेस्ट जाला कितल्यो गजाली आसा कितल्यो घडल्या थंय आनी दिस इज हू हॅव बीन अरेस्टेड इज जस्ट द टीप ऑफ द आयसबर्ग लायक इवन कांय गजाली अश्यो आसा सी बेसिकली इट इज जस्ट आय वॉश आय फील इट्स अ वेलकम डिसिजन दॅट देर अ जुडिशियल पर्सन इज अपॉइंटेड देर बट इट्स नॉट जस्ट a matter. Of course, we had given that suggestion long back that there should be some legal assistance given to the investigating officers. Seriousness, I believe that there is a SP who is there, or the SP who is there in that Mr. Walson, Manu, very honest officer. That's what Nidhi I understand. Walson. But whether he is given the liberties to function or perform, there are officers. Goa police, very intelligent officers, sir. They are super intelligent. The problem is interference. Goa police is one of the smartest police in the country, I feel. But the problem is political interference and political bosses. See, every PI is taken, नी आपलो एकटो MLA थंय निवडून तो आपल्या बरोबर आपलो PI व्हरता. See, all these ultimately political interference in any form is bad for any state and policing. So हे सगळे तू विषय सगळा गेलो जाल्यार epicenter is not Goa. Epicenter is MLA, his wealth which grows after every 5 years. You see every politician's wealth which has grown who have been minister from the time he first became an MLA and from the time today where he is as a minister. And business तांचे वाढल्या नवे business not existing, the income is not from existing businesses. So you are saying there is corruption.
Goa is one of the most corrupt states. I ओके, can say लास्ट it on फ्रॉम that. माय सायड, लोकसभा इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करता तुम्ही 100%, no doubt about it. बोथ सीट्स, Both sides. जालो कॅन्डिडेट बी ठरयलो? ना अजून आम्ही वी आर वर्किंग. सी बेसिकली आमचो ग्राउंड आम्ही वी आर मेकिंग ग्राउंड वर्क. आमचो कार्यकर्ता व्हेरी स्ट्रॉंग. वी आर वर्किंग ऑल ओव्हर गोवा. More concentration is on South Goa because we had a stronger team. But that does not mean that we neglected North Goa. We have got good leadership in North Goa. Young, honest candidates आशिल्ले. ताच्या भायर आज नवे नवे groups join जाता. And they are fed up with Goan politics. Basically all are fed up with Goan politics and they want a change. Let's see how that change comes. In what form we do not know. But I am sure there is hope for Goa. It's not that hope is lost. Are you in the race by any chance? See, ultimately it's a party's decision. It's not my decision. From If CM to party tells me you have to go and fight these elections out, maybe from north, south, or if the parties are all MLAs or our leaders think that I am the capable candidate to fight the elections for Lok Sabha, why not? I will never say no. I will not shy away. See, we have a vision. I have a vision for Goa. Unfortunately we could not form the government. But we are doing whatever we can to take that vision ahead. कोणी कितले क्रिटिसाइज करू खंय आमचे एमएलए की काय गजाली तो सांगता बट दे आर आउट ऑफ द बॉक्स आयडियाज बट दे आर फंक्शनिंग समवेअर एल्स. इट्स नॉट दॅट ते जसे वाऱ्यान हे करता काय ज्यो गजाली आसा त्यो सांगता जो दे आर बीइंग ट्रायड, दे आर बीइंग टेस्टेड इन सर्टन प्लेसेस एंड व्हाय नॉट लुक एट द फ्युचर. आज तू 10 वर्सां 15 वर्सां पयलीं मोबायलाक कॅमेरा आशिल्लो आमी व्हिडिओ कॉल करतले म्हणून चिंतिल्लें ना. I have done my masters in intellectual property rights patent. I should teach this in college in 2002. The time will come and we'll be able to talk to each other on if Graham Bell, if we had to be only with Graham Bell, we would have been doing this karkar. As we are able to, sometimes I don't even meet my clients. We are only talking to each other through phone or seeing each other's phone. Was it possible if there was no advanced thinking? So future ideas are there with There is lots. Political scene is not just about going in assembly and shouting and making legislating. A politician should be proactive. A politician should come out with new ideas for the benefit of people whom he is governing. देव बरें करूं. ह्या आशिल्ली अमित पालेकर. ते म्हणटा की अजूनही आम आदमी पार्टी तितलीच रेलेवन्स आसा आनी ओपोजिशन एक विरोधी पक्ष म्हणून आपली भुमिका बजयता. एका वटेन आमदार असेंब्लीन बोवाळ करता जाल्यार दुसऱ्या वटेन तांचे संघटन वेगवेगळ्या फ्रंटाचेर वेगवेगळे विशय सरकारा विरुद्ध काडटा. म्हत्वाचें म्हटल्यार लोकसभा इलेक्शन आम आदमी पार्टी लडटले आनी ते म्हणटा की लोकांक आतां समजून आयला की जर आम आदमी पार्टीक तेन्ना आमी मतां घातिल्लीं जाल्यार हें सगळें करप्शन आसा किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा जशे ड्रग्स ते आसपाक नाशिल्ले. देव बरें करूं सर. इनफॅक्ट तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. Channel partners RDX Goa and production partners are Prasad Deshpande Mentor, goaviolin.com. Keep watching.